हॅलो एवरीवन, वेलकम टू माय चॅनल लर्न विथ एनी. तर भुरग्यांनो, तुमकां ह्या चित्रांत कितें दिसता? हय, ही एक केक आमी केन्ना हाडटात? जेन्ना आमचो बर्थडे आसता तेन्ना न्हू. सो ही एक आसा बर्थडे केक. आनी ह्या चित्रांत तुमकां कितें दिसता? हय, हें बर्थडेचें डेकोरेशन. तुमचो बर्थडे आसता तेन्ना तुमी अशीच डेकोरेशन करतात न्हय. तर आमी बर्थडेक कोंकणीन कितें म्हणटात? वाडदीस. ओके. तर तुमच्याय घरा कडेन अशी सेलिब्रेशन करता आसतली न्हू बर्थडे आसता तेन्ना. हय, केक कटींग करता आसतली. तर चलात तर आयज आमी एक नवो पाठ शिकतली आनी आमच्या पाठाचें नांव जावन आसा वाडदीस. वाडदीस म्हणजे बर्थडे. चलात तर आतां हांव पाठाचें वाचन करतलें, तुमी चीत दिवन आयकात. हां, चलात तर. वाडदीस. शाळेंत सगळ्यांनी वाडदिसाचें गीत गावन पिटराचो वाडदीस मनयलो. तो उमेदीन घरा आयलो. आयज ताचो व्हडा खोशयेचो दीस. मम्मी पप्पान पिटराच्या वाडदिसाक लागून घरांतल्यो वस्तू वापरून घर सोबीत सजयलें. पिटराच्या वाडदिसा निमतान झाडां रोयलीं. आयज पिटराच्या घरा पिटराचो वाडदीस मनोवपाक शेपाय, शेमाय, तितीव, तिमाय, तितीन, मामा, मामी, माशेन आयल्यांत. सगळीं एकठांय येवन व्हडा खोशयेन ताचो वाडदीस मनयतलीं. तर ह्या पाठाचें नांव जावन आसा वाडदीस. वाडदीस म्हणजे कितें भुरग्यांनो? बर्थडे. तुमकां त्या चित्रांत दिसता न्हू, तो त्या भुरग्याचें नांव कितें? पिटर. आयज ताचो कितें आशिल्लो? वाडदीस. वाडदीस म्हणजे जल्मदीस या बर्थडे. शाळेंत सगळ्यांनी वाडदिसाचें गीत गावन पिटराचो वाडदीस मनयलो. तुमचोय बर्थडे आसता वा तुमचोय वाडदीस आसता तेन्ना स्कुलान तुमकां तुमची इश्टां वाडदिसाचें गीत गावन तुमकां विश करतात न्हय. हॅपी बर्थडे सॉंग म्हणटात न्हय क्लासीन. टिचर, मागीर तुमची इश्टां, सगळीं क्लासमेट्स मेळून तुमकां गीत गायतात न्हू. तशेंच शाळेंत सगळ्यांनी वाडदिसाचें मिन्स बर्थडेचें गीत गावन पिटराचो बर्थडे वा वाडदीस मनयलो. तांणी ताका बर्थडेचें गीत गावन ताचो वाडदीस मनयलो आनी ताका विश केली. तो उमेदीन घरा आयलो. उमेदीन म्हणजे हॅपिली. आतां ताचो आयज बर्थडे म्हणटकीर तो भरपूर हॅपी आसतलो न्हू, खोशी आसतलो न्हू. ही वील बी वेरी हॅपी टुडे. तुमी बी तुमचो बर्थडे आसता तेन्ना अशीच बरी हॅपी आसतात न्हू. तशेंच तो उमेदीन घरा आयलो. आयज ताचो व्हडा खोशयेचो दीस. आयज ताचो सारको हॅपी दीस. व्हडा खोशयेचो मिन्स वेरी हॅपी डे. कित्याक? आयज ताचो वाडदीस. वाडदीस म्हणजे आयज ताचो बर्थडे. मम्मी पप्पान पिटराच्या वाडदिसाक लागून घरांतल्यो वस्तू वापरून घर सोबीत सजयलें. तर ताच्या मामी डॅडीन ताच्या बर्थडेक बरें घरांतल्यो वस्तू वापरून बरें डेकोरेशन केलें. तुमची बर्थडे आसता तेन्ना तुमची मम्मी पप्पा अशीच डेकोरेशन करतात न्हय. हॅपी बर्थडे बॅनर लायतात, बलून लायतात न्हय. तशेंच ताच्या मम्मी डॅडीन ताका तशें डेकोरेशन करून दवरलें. घर बरें सोबीत सजयलें. सोबीत म्हणजे बरें ब्युटिफूल डेकोरेशन करून दवरलें. पिटराच्या वाडदिसा निमतान झाडां रोयलीं. तांणी कितें केलें? पिटराचो बर्थडे म्हूण तांणी त्या निमतान त्या रिजनान तांणी झाडां रोयलीं. दे प्लांटेड स्मॉल सॅपलिंग्स ऑन द ओकेजन ऑफ हीज बर्थडे. तेज्या बर्थडेक तांणी झाडां रोयलीं. आयज पिटराच्या घरा पिटराचो वाडदीस मनोवपाक कोण कोण येतलीं? शेपाय, शेमाय, तितीव, तिमाय, तितीन, मामा, मामी, माशेन आयल्यांत. तर आयज पिटराच्या बर्थडेक ताजी रिलेटिव्स, ताजी सोयरीं आयल्यांत. तुमच्या बर्थडे तुमची मामा, मामी येतात न्हय. आतां ताच्या बर्थडेक ताचो शेपाय मिन्स ग्रँडपा, शेमाय म्हणजे ग्रँडमा, मागीर तितीन म्हणजे तेज्या डॅडीची भयण,
तित्यू म्हणजे डॅडीचो भाव आनी ताची बायल तिमाय. आनी मामा कोण? मामीचो भाव मामा आनी मामाची बायल ताका कितें म्हणटात? मामी. आनी माशेन म्हणजे कोण? मामीची भयण मावशी. तर सगळीं रिलेटिव्स ताच्या घरांत बर्थडे मनोवपाक येयल्यात. सगळीं एकठांय येवन व्हडा खोशयेन ताचो वाडदीस मनयतलीं. तर आतां ताची रिलेटिव्स येयल्यान म्हणटकीर ती आतां ताचो बर्थडे बरोच भशेन बरेच खोशयेन हॅपिली सेलेब्रेट करतलीं. तुमी तुमचो बर्थडे असोच तुमची रिलेटिव्स येता तेन्ना तुमी भरपूर हॅप्पी आसतात न्हू. तुमी व्हडा खोशयेन तुमचो बर्थडे सेलेब्रेट करता न्हू. तशेंच पिटरूय बीन करतलो. तर भुरग्यांनो, हो आसलो आमचो पाठ वाडदीस. आतां फुडें पळोवया. उलोवपा खातीर. तुमचो वाडदीस केन्ना? तर भुरग्यांनो, तुमचो वाडदीस केन्ना तें तुमी सांगपाचें. हां. दुसरो प्रश्न. तुमी तुमचो वाडदीस कसो मनयतात? तुमी तुमचो वाडदीस कसो मनयतात? स्कुलान तुमी चॉकलेटी दितात, हाडटात न्हय तुमच्या इश्टांक दिवपाक. घरा कडेन तुमी पार्टी दवरतात न्हय, ल्हानशें सेलेब्रेशन दवरतात न्हय. केक हाडटात, चॉकलेटी हाडटात, मागीर तरेतरेचें जेवण रांदतात न्हय. तुमच्या इश्टांक आपयतात बर्थडेक वा तुमच्या वाडदिसाक आपयतात न्हू तुमी. तुमच्या सोयऱ्यांक आपयतात. तर अशेंच तुमी तुमचो वाडदीस मनयतात न्हू. तिसरो प्रश्न. तुमच्या वाडदिसाक कोण कोण येता? तुमच्या वाडदिसाक तुमच्या बर्थडेक कोण कोण येता भुरग्यांनो? तुमचे इश्टां येतात, तुमची मामा मामी सोयरीं, मागीर तुमची नेबर्स शेजारी. तुमी तांकां आपयतात न्हय, इनवायट करतात न्हय तुमच्या बर्थडेक. हय. चलात तर फुडें पळोवया. कृती 1. कांय स्वर सुटल्यान तें बरात. ह्या बॉक्सान थोड्यो स्वर आसा ती मिसींग आसा. तातूंत तुमी ती बरपाक जाय. आतां पयलीं आसा. उपरांत कितें येतलें? आ. आ. ई. उ. रू. ऐ. ओ. औ. आहा. तर ही आसली आमची स्वरां. चलात तर फुडें पळोवया. कृती 2. सकयल दिल्ले वर्ण आनी कुरवो वापरून अर्थपूर्ण उतरां तयार करात. आतां हातून थोडीशीं वर्णां आनी कुरवो दिल्यात ह्या बॉक्सान. त्यो तुमी वापरून थोडीशीं उतरां तयार करपाक जाय. चलात तर करुया. तर भुरग्यांनो, आमचें पयलें शब्द जाता शेपाय. दुसरें शब्द जाता रवो. तिसरें शब्द जाता शेजारी. चवथें शब्द जाता मोर. पांचवें शब्द जाता पाय. सवें शब्द जाता नवो. तर ही आसा आमची कांय उतरां. तुमकां आनी उतरां अशीं मेळटा जाल्यार तुमी सायडीन बरोवपाची. ओके. आतां फुडें चलुया. कृती 3. पाठांत आयिल्ल्या पिटराच्या सोयऱ्यांची नांवां बऱ्यात. तुमी पळयल्यात न्हय ताच्या वाडदिसाक कोण कोण आयिल्लीं तीं. तर शेपाय, शेमाय, तित्यू, तिमाय, तितीन, मामा, मावशी आनी मामी. ही सोयरी पिटराच्या वाडदिसाक आयिल्ली न्हू. ओके. चला तर आतां फुडें पळोवया. उपक्रम. वर्गांत कोंकणी भाशेंतलें वाडदिसाचें गीत शिक्षका सांगातान गायात. तर भुरग्यांनो, आतां हांव तुमकां कोंकणीन वाडदिसाचें गीत गावन दाखयतलें. सो तुमी म्हज्या वांगडा तें गायात. ओके. चलात तर. दीस तुज्या जल्माचो, दीस व्हडे खोशेचो, हॅपी बर्थडे म्हणून उगडास कोत्ता हांव तुजो. जल्माचो दीस तुजो, जल्माचो दीस तुजो, हांसून खेळून सदां सारचो. जल्माचो दीस तुजो.
आय होप तुमकां हें ल्हानशें वाडदिसाचें गीत आवडलें आसतलें. चला तर आतां फुडें पळोवया उतरां पेटूल. उमेदीन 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 म्हणजे हॅपिली, व्हेरी हॅपिली. शेपाय शेपाय म्हणजे कोण? ग्रँडपा. शेमाय म्हणजे कोण? ग्रँडमा. हू इज तितीव? तितीव म्हणजे कोण? डॅडीचो भाव. तितीमाय म्हणजे कोण? डॅडीच्या भावाची बायल. तितीन कोण? आमी तेका आनेक वर्ड यूज करतात, आत्या वा तितीन. तितीन म्हणजे कोण? डॅडीची भयण. माशेन म्हणजे कोण? माशेन म्हणजे मामीची भयण. आमी ताका मावशी बी म्हणटात. आनी तितीव म्हणजे कोण? डॅडीचो भाव. तर उतरां पेटूल उमेदीन, शेपाय, शेमाय, तितीव, तितीमाय, तितीन, माशेन, तितीव. तर भुरग्यांनो, हो आसलो आमचो वाडदीस पाठ. आय होप तुमकां हो पाठ समजलो आसतलो आनी म्हजो व्हिडिओ बीन तुमकां आवडलो आसतलो. जर तुमकां हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार म्हज्या व्हिडिओक लायक, शेअर, कमेंट आनी म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात. हेच्या मुखार तुमकां आनी बरे बरे पाठाचे आनी कवितेचे व्हिडिओ येतले. ताका लागून म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. मोग आसूं. थँक्यू.